Hello students. So ho एक rider असा. So if in the figure triangle ABK, okay, AP is perpendicular to BK and BQ is perpendicular to AK. Okay, you have to prove this. आता तुम्ही जर हांगा पळयत जाल्यार तुमकां इतलें कळटलें की हे आमचे रेशो फॉर्मान आसा, म्हणजे हो PQ अपॉन AB इक्वल टू PK अपॉन AK अशा फॉर्मान आहा. म्हणजे आमकां हांगासर कितेंय करून तो रेशो फॉर्मान हाडूंक जाय. सो फर्स्ट थिंग तुमकां ट्रायंगल्स चूज करची पडटली सो दॅट तुमकां तो रेशो मेळटलो. ओके, सो आतां हांव ट्रायंगल चूज करता APK आनी ट्रायंगल BQK. ओके, आतां रेशो फॉर्मान जर मेळोंक जाय जाल्यार तुमकां सिमिलॅरिटी क्रायटेरियन प्रूव करची पडटली, रायट. आतां सिमिलर ट्रायंगल्स जाय जाल्यार ह्या ट्रायंगलाक आतां हांवें जर APK घेतलें आनी BQK घेतलें, ओके, जाल्यार हितून एक एंगल म्हाका 90 डिग्री मेळटले दोगांचे आनी एक एंगल म्हाका कॉमन मेळटले. सो ही दोन ट्रायंगलां म्हाका सिमिलर मेळटली. ओके, आनी तेंचो जर हांवें सायडींचो रेशो बी घेतलो जाल्यार तितून म्हाका AK मेळोंक शकता, देन PK मेळोंक शकता. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. सो चूजिंग ट्रायंगल APK and triangle BQK. ओके, सो दोनूय 90 डिग्री आहा ती पयली बरया. एंगल APK is equal to angle BQK and your reason is both are 90 degree. Okay, second आमचे एंगल आसतले AKP. I've taken APK, right? Yeah, AKP आणि BKQ कॉमन एंगल. ओके, सो सिमिलर प्रूव करपाक दोन एंगलां पुरो आसता. सो तुमी घेवं शकता ट्रायंगल APK इज सिमिलर टू ट्रायंगल BQK बाय AA सिमिलॅरिटी टेस्ट और सिमिलॅरिटी क्रायटेरियन. ओके, सो हे आमचे प्रूव जालें. आतां सायडींचो रेशो बरोवन पळया. सो आमकां खंयची जाय, आमकां AK जाय, रायट. सो AK चूज करता जाल्यार तुमकां घेवची पडटली BK. ओके, AK अपॉन BK इक्वल टू सेकंड म्हाका जाय PK आनी QK घेवची पडटली. ओके, सो दीस आय कॅन रायट 1. पूण आजून आमकां तें हें मेळोंक ना, PQ मेळोंक ना आनी AK AB PK या PQ मेळोंक ना आनी AB मेळोंक ना. ओके, सो त्या खातीर आमकां आनी एक ट्रायंगल घेवचें पडटलें. सो हांव ट्रायंगल चूज करता. इन ट्रायंगल आतां म्हाका AB जाय, रायट. सो AB सायड आसलेलें ट्रायंगल घेवचें पडटलें. सो आय एम चूजिंग द बिगर ट्रायंगल ABK and triangle smaller triangle PQK. ओके, आतां ही दोन हांवें चूज करपाचें कारण फर्स्ट थिंग AB आनी PK मेळटा म्हाका भितून, इवन AB आनी QK मेळटा जो आमकां जाय, आनी AB एंड PK मेळटा, या रायट. एंड सेकंड थिंग इज कॉमन एंगल आसा K, रायट, आनी आमच्या कडेन हो रेशो आसा. ओके, सो कॉमन एंगल पयली बरोवया. एंगल AKB is same as angle QKP. Okay, this is common and we have the ratio of sides, that is AK upon BK, AK upon BK एक साइड जाली आनी दुसऱ्या ट्रायंगलाची PK upon QK. ओके,
So this is from 1. Okay. आता हे दोन्ही क्रायटेरियाज यूज करून आम्ही बरोवं शकता ट्रायंगल ABK is similar to triangle PQK. This is by SAS because this is side angle side जाता, हे angle common जाता, ह्यो दोन साइडी येता, right? SAS similarity test. ओके. सो हितूनसून आतां आमकां जे जाय ते आमी चूज करप, म्हणजे आमकां AB जाय आसलो, रायट? सो AB अपॉन PQ इज इक्वल टू दुसरें आमकां जाय AK आनी PK, K अपॉन PK. ओके, दिस इज अवर सेकंड. ओके, आनी हेच आमकां प्रूव करपाक सांगलेलें. सो हो जर हांवें हांगा हाडलो आनी हो हांगा हाडलो जाल्यार आमकां जे प्रूव करपाक सांगलेलें तें आमकां मेळ्ळें. सो AB इंटू PK इज इक्वल टू PQ इंटू AK. ओके, दिस इज प्रूव्ड फ्रॉम 2. लेट्स सॉल्व दिस. सो हितून तेणी कितें दिलां, BD इज परपेंडिक्युलर टू AC and DE is perpendicular to BC. You have to show that this. असल्या टाइपचे केन्ना येता पळय तेन्ना समजपाचें की हे रेशो म्हणजे सिमिलॅरिटी ऑफ ट्रायंगल्स हेका रिलेटेड आसा. ओके, सो DE अपॉन DC and BE अपॉन BD अशें आसा, नाजाल्यार डिफरंटूय घेवं शकता तुमी. सो हे दोन खंयच्या ट्रायंगलांच्यो सायडी आसा त्यो पयलीं आयडेंटिफाय करपाच्यो. ओके, सो प्रूफ यू हॅव टू चूज दोज ट्रायंगल्स. सो ट्रायंगल BDC and triangle BED. ओके, BDC and triangle BED घेतला. ओके, कारण तितून तुमकां BD मेळटली, BE मेळटली, DE मेळटली आनी DC बी मेळटली. ओके, आतां ही दोन ट्रायंगलां आमकां सिमिलर म्हणून प्रूव करूंक जाय. सो फर्स्ट थिंग इज एंगल BDC, एंगल BDC is same as angle BED. Okay, both are 90 degree and we have a common angle which is B. So DBC, angle DBC is same as angle DBE. This is common. Okay, so you can write here triangle BDC is similar to triangle BED by AA similarity criterion. Okay, now you can choose the sides. DE घेता जाल्यार तुमकां घेवंक जाय BE. So BD upon BE is equal to तुमकां जाय DC न्हू. So DC आनी ED घेवपाचें. So multiplying you will get BD into ED equal to DC into BE. Okay, and we have proved.